हालेलुया, प्रेज the Lord. देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक स्तुती आनी देवाक महिमा. तो सोबीतकायेचो देव आसा, ताचे दायें आमचें जिवीत आसा आनी तें जिवीत घेवन आमी चलता हर एक दिसा, हर एका वेळार. ते देवाक ह्या वेळार वाखाणुया. आमेन. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Abba Father. ह्या वेळार देवाक दिनवासुया, देवाची स्तुती करुया. परतून ताणें आमकां एकठांय केल्यान ताका वाखाणूंक, ताका दिनवासूंक. मोगाच्या भाव भयणांनो, तो सोबीत आसा आनी सोबीतायेन तो आमच्या जिवितान आसा. तो आसा देखून आमी चलता, तो आसा देखून आमी भोंवता. जें कितें आमी करता तें सोम्याच्या नांवान आनी आत्म्यान करता. ते देवाक ह्या वेळार दिनवासुया, अन्य भाशेन ताची स्तुती करुया. Legrozin sobrahina marahkatarama sobrake. Legrozantalama shahira baseketralande. Abbatrama sobrahina marahatralande. O Gloria. O hallelujah. Thank you, Lord Jesus. पळयात, इफेजकरांचो पयलो विसवर आनी 12वी वळ, Ephesian chapter 1 verse 12. देवाक महिमा दिवचे खातीर क्रिस येवचे आदीं आमी ताचेर भावार्थ ठेवतली परजा जावच्याक ताणें आमकां विचून काडल्यान. पळयात मोगाच्या भाव भयणांनो, आमचें ह्या संवसारांत काम कितें आसा, आमी ह्या संवसारांत कित्याक आसा? तर पवित्र पुस्तकान अशें बरयलां, देवाक महिमा दिवचे खातीर. हालेलुया. आमकां ह्या संवसारांत देवाक दिलेलें एक काम आसा, तें म्हटल्यार सगळी महिमा, सगळी वाखाणी आमी देवाक दिवची. कित्याक क्रिस येवच्या आदीं ताचेर भावार्थ ठेवतली परजा जावच्याक, ताका महिमा दिवच्याक, संपुर्णायेन त्या देवाचेर विश्वास ठेवच्याक ताणें आमकां वेंचून काडल्यान. आयज जायते फावटी आमी म्हणटा, आमकांच कित्याक देवान वेंचून काडला? आमकां वेंचून काडला ताका महिमा दिवंक, ताची खाशा परजा कशी ताणें आमकां वेंचून काडली. पळयात मोगाच्या भाव भयणांनो, देवान आमकां सगळें बेश दिलें. आमच्या जिवितान सगळें देवान बेश दिलां. आमी चिंतूंक ना त्यो वस्तू पासून देवान आमच्या जिवितान पुऱ्यो केल्या. त्या देवाक खुशालकायेन दिनवासुया, ताची स्तुती करुया, ताका वाखाणुया. ग्लोरी, महिमा, स्तुती, वाखाणी आमच्या देवाक. ओ हालेलुया, प्रेज the Lord. सोम्याच्या बागेन हांव वाचतली, सोम्याच्या बागेन हांव नाचतली, सोम्याच्या बागेन हांव वाचतली, सोम्याच्या बागेन हांव नाचतली. ताणें म्हजें जिवीत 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 बदल्लां, ताणें म्हाका नवें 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 केलां. ताणें म्हजें जिवीत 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 बदल्लां, ताणें म्हाका नवें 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 केलां. Hallelujah, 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 hallelujah. सोम्याच्या बागेन हांव वाचतली, सोम्याच्या बागेन हांव नाचतली, सोम्याच्या बागेन हांव वाचतली, सोम्याच्या बागेन हांव नाचतली. ताणें म्हजें जिवीत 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 बदल्लां, ताणें म्हाका नवें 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 केलां. ताणें म्हजें जिवीत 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 बदल्लां, ताणें म्हाका नवें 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 केलां. हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. तूं आमकां दर एकल्याक आशिर्वाद करताय तुज्या उतरां वरवीं, दर एकल्या मनशाक. आयज जें कितें आमी आसा, आयज जें कितें तूं आसाय वा जो कितें हांव आसा, तें म्हणटात मूर्खतेची वस्तू. हेका म्हणटात मूर्खतेची वस्तू. कित्याक देवाचें उतर कितें म्हणटा, जो मूर्ख मनीस आसता तो देवाचें गिन्यान सोडून अशी पिशेपणां करता. आमेन. पूण देवान आमकां आपली बुद्धी दिल्या. सगळ्यान श्रेश्ठ जागा आसा ती म्हटल्यार देवाच्या उतराक. आमेन. ती आसा देवाच्या उतराक. Hallelujah, praise the Lord. ती जावन आसा देवाच्या उतरां. पळयात, जायते वाटेन आमी देवाची उतरां वाचता. हालेलुया. जायते वाटेन वाचता. घडये आमी जायते वाशेन भाशेन आमी तेची डिग्री केल्या, शिक्षण घेतलां आनी आनी वेगळे वेगळे आमी स्टडी केल्या. Praise the Lord. पूण देवाची उतरां तेचेच कडेन रावतात जो तेची तो तेका आपणायता. आमेन. Praise the Lord. देवाची उतरां तुमी तुमी कितले तुमचे विजडम आसा, तुमची कितल्यो डिग्री आसा, तेचे कडेन रावना. आमेन. तेचे कडेन रावना, पूण देवाची उतरां रावतान जो तेका आपल्या जिवितान स्विकारता, जो देवाच्या उतराक स्विकारता, तेचे थंयच देवाचें उतर रावता. आमेन. आनी देवाचें उतर तेचे थंय दुसऱ्या भुरग्यांक प्रगट जाता. आमेन. Praise the Lord. जायते फावटी आमी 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 चिंत्ता, अरे तेका पासून तें नॉलेज आहा, हेका पासून तें नॉलेज आसा, तरी पूण ह्या भुरग्या थंय देवाचें उतर कशें चलता? Praise the Lord. Hallelujah. ह्या भुरग्या थंय देवाचें उतर कशें चलता? पळयात, हें देवाचें उतर चलता तें पवित्र आत्म्या वरवीं. आमेन. पवित्र आत्मो त्या भुरग्यांच्या सांगाताक आसा. Praise the Lord. Hallelujah. त्या भुरग्यांच्या सांगाताक आसा. Praise the Lord. Hallelujah. पळयात, ज्या वेळार आमी लूक चॅप्टर 2 पळयता आनी लुकाचो दुसरो अवेसर पळयता, so Luke chapter 2 verse 44 line आमी पळयता, पूण तो वाटेच्या सांगात्या बरी आसतलो म्हूण सजमून ती एका दिसाची वाट चलूंक आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्यांक आनी वळखीच्या लोकां मदीं ताका सोदिलो. ही कोणा विशीं उलयता? जेजू क्रिस्ता विशीं. 45 लायन पळय, तो मेळना जातत ताका सोदीत सोदीत परतून जेरुजाल्याक गेली. Praise the Lord. सो जेजूक सोदूंक ती भायर सरली. जेजू मेळना म्हणून परतून ती जेरुजाल्याक गेली. कोण आसली? कोण सोदताली? मरियम माय सोदताली, जुजे सोदतालो, न्हू तेची सगळी फॅमिली सोदताली. कोणाक सोदताली? जेजू क्रिस्ता. आमेन. 45 लायन पळय, आनी 3 दिसां उपरांत, आमेन, प्रेज the Lord, 3 दिसां उपरांत शास्त्रां मदें बसून, जे शास्त्री लोक आसले तेंच्या मदें बसून ताचें आयकूंक आनी तेचे विचार करूंक आसलो तसो तेका मेळ्ळो. आमेन. शास्त्रींचें तें आयकना आसलो. आमेन. तो उलयतालो आनी शास्त्री तेचें आयकताले. हे अशी बदलावणी कशी येयल्या? आमेन. बायबल म्हणटा तो पवित्र आत्म्यान जल्माक येयलो. आमेन. पवित्र आत्म्यान भरोन आसलो. आमेन. 47 लायन पळय, ताचे आयकताले तांकां समेस्तांक ताच्या गिन्यानाचो आनी ताच्या जबाबाचे मोठे अजाप दिसताले. Praise the Lord. 48 line म्हणटा, ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताची आवयन ताका म्हटलें, पुता, तुवें म्हाका अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, खती हुस्के काडूंक तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवतालें हांव. आमेन. आनी ताणें ताका म्हटलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरान हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळ आसल्यात. आमेन. सो जो कोण देवाचीं उतरां शिकयता आनी जो कोण देवाचीं उतरां आयकता थंय बापाचें घर आसा. आमेन. Praise the Lord. ज्या वेळार आतां हांव उलयतां, आतां तुमी आयकता, थंय तुमचे जागेचेर, ह्या म्हाज्या जागेचेर बापाचें घर आसा, बापाची स्वात आसा. आमेन. Praise the Lord. पळय, केन्नाय सदांच मतीन धरा, देवाच्या उतराक निग्लेक्ट करिनाका. आमेन. पयस करिनाका. तो मागीर कोणूय आसो, खंयच्याय हेचो आसो, देवाच्या उतरांक पयस करिनाका. देवाच्या उतरांक तुमचे भितर आत्मसात करात. देवाच्या उतरांक तुमचे भितर परिधान करात. आमेन. आनी तें तुमकां रेवलेशन हाडटलो, तें तुमकां सुटका दितलें आनी तें तुमकां एक नव्या जिवितान व्हरतलें. आमेन. सो पळयात, देवाच्या उतरानूच शिकोवप आसा. जो कोण देवाची उतरां घेवन चल्लो अमेझींग रित्या तो यमखणानसून सर्गीच्या वाटेक गेलो. आमेन. प्रेज the Lord. म्हणून प्रोब सांगता तिचे दायें बुद्धी आसा आनी ती बुद्धी जण एकल्याक तेणी दिल्या. आमेन. जो तो जो कोण ताची भिरांत धरता तेचे दायें तो दिता. आमेन. सो पळयात, ही विजडम, ही बुद्धी येता पवित्र पुस्तका वरवीं, वाचून न्हू. हांवें तुमकां पयलें सांगलें, पवित्र पुस्तक वाचून कोण भागिना. पवित्र पुस्तक वाचून जो पाळता तो भागी. कित्याक पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां तेचे थंय एकवट जाता जो तेच्या सांगाताक चलता. आमेन. Praise the Lord. Hallelujah. So पळयात देवाचें उतर कितें सांगता तें आनी वेगवेगळ्या भाशेन तुमकां आयज सजमयलें कित्याक तो बरो आसा. आमेन. Thank you Jesus. ह्या दिसा पासत, ह्या वेळा पासत, ह्या तुज्या उतरान पासत, तुजी उतरां सासणीक जिविताची. जेका सजमाता तो आपलें जिवीत बदलता, जो जिवीत बदलता तो व्हडलें झाड जाता आनी त्या झाडाची फाळ दुसरी खाता सदां सदां खा. आमेन. गॉड ब्लेस बाबा. देव तुमचो मोग करता आनी सदांच करतलो. आमेन.